Check.
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे सकाळचे भेटेन आयज आमचे 5वें नोवेन आनी मांडावळ करतात माटवे समुदाय सांत थॉमसाची समुदाय आवर लेडी ऑफ वेलंकनी समुदाय आनी सेंट जोसेफ समुदाय ह्या समुदायांतल्या दर एका गोऱ्याब्याचेर भाग्यून फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी खेरीत भाशेन मागुया आमची जण एकल्याची मागणी आमी इल्लोसो वेळोगीच रावन देवा मुखार दवरुया आयज फ्लाविया डिसोजा आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या राज्या पासत आमच्या देशा पासत आमच्या गांवां पासत आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावांनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या परबेचे तयारेचे 5व्या दिसा आमी पावल्या. आयच्या सेवा धर्माचो विशय उंड्याचे मोडणेंत सगळे भेद उतरून नवे मुनिस्कूल निर्माण करूंक आमची शिराव. पातकां वरवीं मनशां मदें भेदभाव आनी अंतोर करतल्यो वण्टी निर्माण जाल्यो त्यो मोडून उडोवंक आनी एक मोगाचें आनी एकचाराचें मुनिस्कूल बांदून हाडूंक जेजू सोडवणदार मनशां सोयबान आमचे मदें आयलो. एकेकेरीत भाशेन उंड्याचे मोडणेंत आपल्याकूच मोडून ताणें सोमेस्तांचो एकचार घडलो. आमचे मदें उप्रासले सगळे भेद आनी वेगळोचार नोयपोट करूंक आनी एक नवें मुनिस्कूल निर्माण करूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या विनवणेन आमचेशी राव म्हूण सोम्याक लागीं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत विस्वासान त्रिये एका देवा लागीं मागुया. उंड्याचे मोडणेंत आमकां मेळटा आनी सगळे भेद पयस करूंक आमकां आपयता तो जेजू आयज आमकां एक संदेश दिता चोत्राय दोरात जागृत रावात. जाल्यार भाव भयणीनो ह्या मिसाचे सुरवातेक जायते फावटी आमी शेळमोळें जिवीत जियेल्या जायते फावटी आमकां कांयच पडूंक नासलेल्या भाशेन आमी जियेल्या. म्हाका कित्याक पडलां असली जायते फावटी आमची वागणूक जाल्या एटिट्यूड जाल्या. असले सगळे आमचे चुकीचे आमी देवा लागीं भोगसणे मागुया. भोव करून आमी जेन्ना म्हणलां आयचो समाज तसलोच जाला सगळीं तशेंच करतात हांवें केल्यार कितें जाता असल्यो सगळ्यो आमच्यो चुकी देवाच्या पांयाशी दवरुया. आनी आयज जेन्ना क्रिस्ताण्याचो पयलो आयतार आमी मनयता ही पयली वात आमी पेटयता तेन्ना ही वात जावन आसा प्रवाद्यांची वात द प्रॉफेटीक कॅन्डल. आनी प्रवाद्यांची वात आयज आमकां बरवसो दिता द कॅन्डल ऑफ होप. होच आमचो बरवसो जे सगळे आमचे भोंवतणी चलता ज्यो चुकी आमच्यो जातात जी नाडपणां आमी करता ती सगळीं पयस जातलीं आनी आमकां सोडवण मेळटली. हो बरवसो धरून आमी ही पयली वाट पेटयता. ही वाट पेटयता आसतना आमी आमच्या सगळ्या चुकीचें एके भाशेन भोगसणें मागुया आनी गीत करुया सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. Somia kakut ko, Somia kakut ko, Krista kakut ko, Krista kakut ko, Somia kakut ko, Somia kakut ko. सर्पद्वे
सुपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. प्रार्थुया. सुपदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवंडाराक बऱ्या कोरन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक पेच्यात. आमची काळजां सदांच जागीं दवर अशें ताचे सांगाता सुर्गीच्या राजान सासणाचें सूख बगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांत. Amen. जेरेमायस प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचो. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, इस्रायलाच्या गोरोण्यांक आनी जुदाच्या गोरोण्यांक हांवें भास दिलोली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी त्या सोमोयान दाविदाक एक पवित्र फाटो फुटोसो हांव कोत्तलो. तो आपल्या देसाक प्रमाणीक आनी सोपूर्ण जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी जेरुजालेम बिराती विणें जियेतली आनी सोर्वेस्पोर आमच्या प्रमाणीकपण हे नांवान त्या शाराक ओळखतली. देवाचें उतर हे. देवाचे वडोदकार. आमचो जबाब गायन करून जातलो. सर्वेस्पराच्या घरान संतोषान वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया. मजबूत एकेच बांदावळीचे अशें बांदून काडला आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळात सोडून येता सर्वेस्पराची कुळाती. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया. बागयोन पावलून तेसोनिकाराक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, जसो आमी तुमचो मोग कोत्ता तसो मोग एकामेका ताईन आनी सगल्या मनशां ताईन सोम्या सुभापणान वाडोवचो. सगल्या आपल्या भक्ता बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना
आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मल आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रतायेन तीर करूं. शेकी भावा भयणीनो, सोम्या जेजू कडेन आमकां आसा त्या एकताराच्या नांवी आमी तुमकां विनंती करता आनी परतून मागता ते हें. देवाक मानूंक कशें जेवूंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात, तशी तुमी जियेतात कोरी. पूण अदीक आनी अदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोम्या जेजूचे सोत्तेन आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी तर जाणत. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. उद्गार. Zój szorves porak, zój, zój szorves porak, zój, zój, zój szorves porak, zój, zój szorves porak, zój, zój. सर्वेस्पराक जोय जोय. तुजे काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पराक जोय. Zój szorves porak, zój, zój szorves porak, zój, zój, zój szorves porak, zój, zój szorves porak, zój, zój. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, सुर्याचेर, चंद्रिमांचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां जातल्यो. समंदीर आनी ताची लारां गरजतात तें पळोवन संवसाराचीं कुळां घाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. प्रितुमेचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून. कित्याक अंतराळाच्यो सोबत्यो कडकडटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दबाज्यान कुपां वेल्यान आयिल्लो दिसती पडटलो. हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय धरात, ना तर जेवणा खाणाक लबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमचीं काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारांत वचत थंय आसलेल्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. Wakani tuka Krista. तुमी तुमची चोत्राय धरात. चोत्राय म्हणल्यार कितें तें खबर आहा तुमकां न्हू? चोत्राय धरात हें जायते फावटी आमी आयकता. चोत्राय म्हणल्यार कितें? अटेन्शन दी, आयक. चोत्राय कित्या विशीं आयज आमी दवरपाक जाय, कोणा विशीं दवरपाक जाय, कितें चल्ललें आसा आमच्या जिवितांत. इल्लोसो वेळ आमी सगळीं ओगीच रावया आनी चिंतया. तुमीच चिंतात, तुमी आयज जे परिस्थितीन आसात तेन्ना कित्या विशीं एटेंटीव रावपाक जाय, कित्या विशीं तुमी चोत्राय दवरपाक जाय.
कित्याची काळजी घेवपाक जाय. इल्लोसो वेळ हांव योगी रावता, तुमी योगी रावन चिंतात, कित्याची चोत्राय तुमी धरपाक जाय. जायत्यो वस्तू भाव भयणीनो आसतल्यो ज्यो आमच्या मनान ह्या वेळार येतात. आनीकूय चिंतीत रावत जाल्यार आख्खो दिसभर जायत्यो आनीकूय आमकां मेळटल्यो. पूण म्हज्या नियाळाक हांव हाचेर येवजिता आसतना 4 भागांनी म्हाका चोत्राय धरूंक जाय अशी दिसली. एक म्हणल्यार आमचें समाजीक जिवीत, आमची सोशल लायफ. आयज आमची सोशल परिस्थिती, आयज आमची समाजीक परिस्थिती खंय पावलेली आसा हाचेर नदर घालपाक जाय, चोत्राय धरपाक जाय. आयज आमची राजकी जिवीत, आमची पॉलिटिकल लायफ, आमचें पॉलिटिकल सिट्युएशन जें आसा आयचें, ताचेर आमी चोत्राय धरपाची गरज आसा. आयज आमची आर्थीक परिस्थिती, आर्थीक जिवीत, ओ इकॉनॉमिकल लायफ, इकॉनॉमिकल सिट्युएशन, हाचेर आमी चोत्राय दिवपाची गरज आसा. आयज आमचें आत्मीक जिवीत, आमची आत्मीक परिस्थिती, स्पिरिच्युअल लायफ, हाचेर नदर मारपाची गरज आसा. आनीकूय जायत्यो आसात, पूण आयच्या आमच्या नियाळाक ह्यो 4 वस्तूंचेर म्हाका नदर घालपाक दिसता. भाव भयणीनो, आमची परिस्थिती आयची, समाज खंय पावला. जशें आमी वाद पेटोवच्या आदीं म्हणलां, सगलो लोक तेंच करता. आयचो समाज तसलोच जाल्लो आसा. तातूंत भितर हांवें केल्यार कितें जाता. आनी हें मन घेवन आयज समाजीक मुल्यां जीं आसलीं, सोशल वॅल्यूज जे आसले, ते जायते ना जाल्ले आसा. सोशल वॅल्यूज म्हणल्यार बाराबर मेळोन सगळीं बरें काम करतालीं, आमी एकामेकाच्या फुंगसावान वांटो घेतालीं, एकामेकाच्या घरान पावतालीं. आयज असल्यो वस्तू उण्यो उण्यो जायत वेतात. आमचे लागीं कितें आसलें तें घेवन आमची पुर्वजां खुशाल आसलीं. बो करून आमची जमीन, आमची घरां, आपलीं शेतां बाटां तीं खुशाल आसलीं. आयज समाजान बदल जाल्लो आसा. आयज एकामेकाचें चोरून खावपाक सोदतात, नागोवन खावपाक सोदतात. जायते फ्रॉड चल्लेलो आसा. कोण कोण घरान कोण ना, कोण भायर गेल्लो आसा जाल्यार थंयसर आपणाचें नांव घालून तयार. समाजान नाडपणां भितर सरलेलीं आसात. आयज आमचे तरणाटे तरणाटी आयज ड्रग्सान भितर सरलेलीं आसात. पयलीं घडी फकत ते काजिनो आसात थंयसर मेळटाले, वो थोडेशे अड्डे आसले थंयसर मेळटाले. आतां आमच्या गांवांत भितर सरलेले आसा ते ड्रग्स आनी हेर सोऱ्याच्यो आनी विकाळ्यो वस्तू आसात त्यो आमच्या गांवांत, आमच्या वाड्यांनी भितर सरलेले आसा. आमचीं भुरगीं, आमची तरणाटी थंयसर आसा. आयज समाजान आदीं आमचें घर उक्तें घालून भोंवपाक जातालें, आयज उक्तें घालून भोंवपाक जायना. चोर खंयच्यान आयलो आनी खंयच्यान घेवन गेलो तें खबर आसचें ना. बंद आसतना पासून दारां मोडून आयज जायत्यो चोरयो जातात. घडी आमी म्हणटले आमची समाजाची फॅब्रीक बदललेली आसा. गोंयकार उणें जाल्यात आनी भायले चड जाल्यात. आमी घडी चोगल्यांक बोटां दाखोवपाक उरत. पूण समाज आयज आमचो खंय पावलेलो आसा. आमचें समाजीक जिवीत. आदीं आमी सुसेगाद भोंवतालीं उक्तेपणी. आमचीं चेडवां, आमच्यो बायलो रातच्यो पासून भायर सरत जाल्यार भिरांत नासली. आतां मातसो काळोख जालो भायर सरपाक भिरांत दिसता. रातची खबर सोड, दिसाचीच भायर सरपाक भिरांत दिसता. आयज बलात्कार कितले जातात आनी ते जाल्या उपरांत तांचेर एक्शन कितलें जाता. समाज भियेल्लो आसा. आयज भिरांत आयिल्ली आसा सगळे वाटेन समाजीक जिवीत आमचें. ह्या समाजान जियेता आसतना आमचीं इंटरपर्सनल तत्वां जीं आसात, इंटरपर्सनल वॅल्यूज आसात, तें खंय आसा. आमचें जण एकल्याचें जिवीत. आदीं कितेंय वायट करपाक मातशी भिरांत दिसताली. लोक पडयता आनी कोण पडयता हें दिसतालें. आतां लॉज पासून दिसना जायत्यो वस्तू करपाक. सोबे माजार आमचें जिवीत जें वायट आसा तें करपाक आयज लॉज दिसना. ह्युमन रायट्स, आमकां जण एकल्याक रायट हा जाय तें करपाक. हे ह्युमन रायट्सांच्या नांवान आयज समाजान जायतें आमी जण एकल्यान, आमी मनशांनी तें वांकडे वाटेन वेल्लें दिसती पडटा. समाजीक जिवीत आमची
राजकी परिस्थिती पळोवया खंय पावल्ली आसा आमची राजकी परिस्थिती. आतां ह्या दिसांनी म्हणटो आमकां तें चडूच दिसती पडटा, कित्याक एलिसांवाची तयारी चल्लेली आसा. आख्ख्या गोंयांत कितें चल्लेलें आसा, गोडे कुफू जावन चल्लेलें आसा. आजून कांयच कळना कितें जाता तें. जायतीं जाणां म्हणटा आतां कितें करपाचें, कोणाच्या फाटल्यान वचपाचें. तातूंत भितर ज्या कोणाच्या हातांत पदवी आसा तांकां भियेल्लीं आसात जायतीं आमचीं गोंयकारां. कोण उलोवपाक सोदना, कोण मुखार येवपाक सोदना, कोण म्हणटा ते आमी उलयत जाल्यार आमकां नाच करतात, उबारून व्हरतात, धमक्यो दितात. आख्खी गोंयची परिस्थिती पळयता आसतना आमची तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयसर पळयात कितें आसा तुमची परिस्थिती. भियेल्लीं आसात तुमी काय भियेनासतना आसात. म्हाका जाल्यार दिसती पडटा ते भाशेन चडशीं जाणां भियेल्लीं आसात आमच्या गांवांत. एक जाप काडपाकूय सोदिनात, कसल्या इश्यूआचे विशीं उलोवपाक सोदिनात, एक्शन घेवपाक सोदिनात. आनी कोण कोत्तलो, एक्टिविस्ट आसात ते कोत्तले, फादर कोत्तलो, मागीर गडे उबारून व्हरत. पूण आनीक कोण कोत्तलो, भिरांतीन जायतीं जाणां फाटीं सरलेलीं आसा. फाटल्यान उलयता आसतना बरीं उलयतात, ओय हें चुकीचें, हें सारकें ना, हें डबल ट्रॅकिंग जावपाक जायना, 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स भायर पडपाक जाय. आमच्या गांवांत जो डिव्हलपमेंटाच्या नांवान जें निसणटण जाता तें बंद जावपाक जाय. थोडीं जाणां नांवांय घेतात, कोण कोण कोत्तात ते बिल्डरांची नांवान घेतात, पॉलिटिशनांची नांवान घेतात, पंचायत मेंबरांची नांवां घेतात. पूण तीच वस्त मुखार येवन उलोवपाक भिरांत दिसता. आमी उलयत जाल्यार आमचो करियर काबार जातलो, म्हजो कोण गव्हर्मेंटान काम कोत्ता, म्हजो कोण हिंगा काम कोत्ता, आमची सगळी हिस्ट्री काडून तयार दवरलेली आसा. जायते त्रास कोत्तात, भिवोन आसात. भाव भयणीनो, असले परिस्थितीन आयज आमचे पॉलिटिक्स खंय पावल्लें आसा. ओल्ड गोवा जें चल्लेलें आसा ह्या दिसांनी, इलिगल बिल्डिंगाचें जें बांदलेलें आसा. आमचो सरकार म्हणटा म्हाका खबर ना, चीफ मिनिस्टर म्हणटा म्हाका खबर ना, कोणें कंप्लेन करूंक ना. कंप्लेन करीत जाल्यार हांव सांगतलो इलिगल आसा जाल्यार मोड म्हूण. आयच्या पेपराचेर वाचलां हांवें. आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणटा तें तर इलिगल आसा जाल्यार तें मोडपाक जाय. पूण तें इलिगल आसा म्हणून दाखयल्या उपरांत पासून जरी तर इग्नोरन्स, फेनिंग इग्नोरन्स जाल्यार जबाबदारी खंय आसा आमच्या सरकाराची आयज. आनी असले परिस्थितीन आमचें पॉलिटिकल सिट्युएशन आसा तें खंय वता. फाटीं जेन्ना फार्म लॉ रिपील कोत्ता म्हणून जेन्ना प्रधानमंत्र्यान सांगलें, एक धाकटेंशें 10 वर्साचें भुरगें येवन उलयलें. व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा, तुमी सगल्यांनी पळयला आसतलो. आनी हें धाकटेंशें भुरगें आमच्या प्रधानमंत्र्याक विचारता, अगर हटाना ही था तो क्यों बनाए गए. काडून उडोवपाचोच आसलो जाल्यार हे कायदे कित्याक केल्ले. आमचे 700 फार्मर्स मरो पासून कित्याक रावलो. हें धाकटेंशें डिसिजन करपाक तुका इतलो तेंप कित्याक लागलो, 1.5 वरसभर कित्याक लागलें. धाकटेंशें 10 वर्सांचें भुरगें आयज आमच्या पॉलिटिशनाक विचारता. म्हणटच इतल्याक जरी तर आमचें पॉलिटिकल सिट्युएशन पावलेलें आसा जाल्यार भाव भयणींनो आमी चिंतपाची गरज आसा. आयज आमची आर्थीक परिस्थिती, इकॉनॉमिक्स खंय पावल्या. जेन्ना हो पॅन्डेमीक आयिल्लो तेन्ना जायत्यांची आमची कामां गेलीं, जायते जाण घरा उरले, पयशे ना. पूण दुसरे वाटेन प्रायसीस वाडत आसा. पेट्रोल खंय पावल्या, गॅस खंय पावल्या, टोमाटां कशीं किलो जाल्या. आतां तुमी टोमाटां काय बंद केलीं खावपाची. कितले जाला? हांवें काल विचारलेलें बाजारान 80 रुपयान किलो जाला टोमाटां. हांव बाजारान वचना हरशीं, पूण काल विचारलेलें मुद्दम 80 रुपयाचो टोमाट जाला. आमच्या जेवणा खाणाच्यो वस्तू प्रायसीस वाडत आसात, पूण पागार जो आमचो आसा तो देंवत आसा. पागार देंवत आसा ती खबर सोड, पागारूच ना, कित्याक काम ना जाल्यार कितें करपाचें, कशे भाशेन जिवपाचें. तर असलेय परिस्थितीन आयज मनशां भिवून मरपाक लागल्यांत. आतां कितें करपाचें मुखार. तातूंत आमकां फटोवपाक एक वाटेन प्रायस चडयलो. आतां 1 रुपया 2 रुपया दिसाक देंवयतात, मागीर 5 रुपया देंवयतात, आनी मागीर म्हणटले पळय आमी प्रायस देंवयले. पॉलिटिकल सिट्युएशन पत्तून आनी तातूंत भितर आमी फुडें वेता. आमकां बरें दिसता आमचो सरकार आमचे पासत देंवयता. जाल्यार भाव भयणीनो, हें सगळें करता आसतना आमचें आत्मीक जिवीत खंय पावलां. देवाचेर आमकां कितलो विस्वास. ह्यो सगल्यो वस्तू घडटात तेन्ना जेन्ना आमचे लागीं पयशे ना बोळसान,
आमचें जिवीत जिवपाक बरोबर पोसपाक भुरग्यांच्या शिक्षणाक न्हेसपाक आनी हेर गरजो ज्यो आमकां आसात आमचे लागीं पयशे नात तेन्ना आत्मीक जिवीत खंय आसा कितलो विस्वास आसा आमकां देवाचेर आनी देव जें आमकां सांगता तें करपाक आमी कितली तयार आसात जशें आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो तेसलोनिकारांक चीट बरोवन खेरीत भाशेन मन बदलपाचें खबर सांगता येयलो क्रिस्ताचें दुसरें येणें येता तेन्ना जरी तर आमी पुर्ती जातलीं ह्या क्रिस्ताच्या येण्याक क्रिस्ताचे सोडवणेक जाल्यार आमची तयारी करूंक मन बदलूंक जाय जिवीत बदलूंक जाय मागीर आमी कोणूय जावं आमी घोडे ल्हान 10 वर्सांची भुरगीं जावं वो आमी म्हातारी जावं आमी घोडे बेस्ती पोरजा जावं वो आमी घोडे राजकी फुडारी जावं कोणूय जावं चुकी आमचे सगल्या लागीं जातात पूण चुकी आसा त्यो जरी तर आमी मानून घेनात वो आमचे चुकीचे आमी दुसऱ्यांक कोणाक जबाबदार करता जाल्यार सोडवण घोडे आमकां मेळपाक त्रास जातले हाचे पयलें वाचप जेरेमियास प्रवादीच्या पुस्तकांतलें धाकटेंशें वाचप पूण हें वाचप जें आमी वाचलां थंय जेरेमियास प्रवाद्या वरवीं देव आपले परजेक भरवसो दिता आयज आयतार भरवशाचो होप संडे ऑफ होप आनी हो प्रवादी हो संदेश दिता तेन्ना परिस्थिती कसली दाविदाची राजवटकी जी देवान दिल्ली आनी ताका म्हणलें तुजें राज सदांच तगतलें सुमार 400 वर्सां ती राजवटकी चलयली ताणी आनी आतां नाबुकोडनजर जो इस्रायलाचो न्हू भायलो तो येवन इस्रायलाचेर घुरी घालता आख्ख्या इस्रायलाक आख्ख्या जेरुजाल्याक ताणें वेडो जेन्ना घातलो तेन्ना लोक भितर भिवून आसलो आतां आमचें मरण जातलें आमकां मारतले आमकां धरतले जेरेमियास प्रवाद्याक मागीर धरून बणकोणीन घालतलो जेदेकिया राजा निमणी राजवटकी आनी नाबुकोडनजर राजान ह्या लोकांक एके भशेन बंदी केले थोड्यांक काडले आनी निर्वाशी करून व्हेले बाबिलोनीन थंयसरूय लोक कश्टवतलो सगळे रडटले मागीर जाल्यार असल्या वेळार भाव भयणीनो आमची परिस्थिती आमच्यान म्हणूंक जाता कोण राजा येयले कोण गेले हे 2 राजांचेर जरी तर आमी नदर मारली नाबुकोडनजर राजा आनी ताच्या पयलीं दावीद पातशायन ताची राजवटकी एकल्याचें राज काबार जालें दुसऱ्याचें सुरू जालें पूण दुसरो जाचें सुरू जालां ताचेंय पडटलें फाटल्या 2 दीस फाटीं आमी हें वाचप आयकलां जेन्ना बाल्ताजार राजा ह्या नाबुकोडनजर राजाचो पूत जें कितें आपल्या बापायन लूट मारून हाडलेलें जेरुजाल्याक तावन बो करून मंदिरांतल्यो वस्तू पवित्र वस्तू कालसी आनी हेर वस्तू ज्यो आसात त्यो आपल्या मेजाचेर ताणें हाडल्यो आनी जें सेलेब्रेशन तो करतालो खुशालकाय खावप पिवप जेवप मजा करप तातूंत ह्यो पवित्र वस्तू घेवन तो तातूंत सोरो पियेलो आनी देवाचो संदेश रोखडोच आयलो एक हात येवन वण्टीचेर बरयता मेने मेने तेकेल पेर्सी तुजे दीस काबार तूं आतां फाटून काबार जातलोय आनी थंयच त्या राजाचें मरण जालें देव पडयता भोव करून जेन्ना आमी वेंचून काडलेले आमचे राजा जे आसात वो वडील जे आसात आपणाची जबाबदारी बरे भाशेन जियेना बेजबाबदार जातात वो असल्या वायट वस्तूंनी वेतात देवाच्यो मस्कऱ्यो करतात मरण पावलें लागीं सोडवणदार आयलो कुपांचेर आनी सोडवणदार जेन्ना येता तेन्ना कितें जातलें खुद जेजून आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान सांगलां ह्यो खुणां दिसती पडटल्यो सुर्याचेर चंद्रिमाचेर नखेत्रांचेर दिसती पडना काय आमकां ह्या दिसांनी जायत्यो वस्तू दिसती पडटात आमचो दर्या आमची ल्हारां गरजतात सी लेवल वाडलेलो आसा वाडटा आनी आमचे गांव सवका सवका उदकाच्या पोंदाक वेता सी लेवल रायज कोस्टल सिटीज वयतात भितर सवका सवका पूण वेतात जाल्यार हें सगळें चलता आसतना जीं कोण पडयतात तांचें सगळें हेंच जाल्लें आसा जें जेजून म्हणलां संवसाराचीं कुडां घाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं आनी तांचीं काळजां डुबडुबून मनशां मरतलीं महामारी आयिल्ली आसा आतां आनीक एक वेरियंट भायर सरला पोत्तून संवसार आतां फुडें आनीक एक लॉकडावनान वसत भिरांत आनीक वाडल्या तर असले भिरांतीन जायतीं जाणां तें वेरियंट लागो नासतना पासून घडये मरत भिरांतीन मरत
म्हणटच आमचेय मदें जरी तर आसात भिवून मरपाचीं जाल्यार हो बरवसो आयज आमकां आयचो हो सेवा धर्म दिता. आयज बरवशाचो आयतार देखूनच जेजूनय हीं उतरां सांगल्यात. हें सगळें घडटलें तेन्ना जाणा जायात वेळ लागीं पावलो. केन्ना आमकां खबर ना, पूण हो वेळ लागीं पावता तेन्ना तुमी पुर्ती जावचे पासत तुमी कितें करचें हेंय जेजून सांगून दिलां. आयज ह्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात आनी त्यो तुमी वाटावन येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबीं रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर. दोन्ही वस्तू पयल्यो सांगल्यात. ह्यो वस्तू घडटात, वायट वस्तू भिरांतीच्यो वस्तू घडटात, त्यो वाटावपाक तातूंत तुमी पडना जावपाक कितें करचें. आनी दुसरे वाटेन मनशाचो पूत येता, दुसरें येणें जाता जेजूचें, तेन्ना ताचे मुखार खात्रेन आमी उबीं रावचे खातीर पुर्ती जावंक कितें करचें. सादी वस्त सांगल्या जेजून. सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात, देवाचेर विस्वास धरून रावात. संवसारी वस्तूंचेर आनी संवसारी पदवेचेर जे तुमी मन दवरलेलें आसा तें काडात. संवसाराच्या मनशांक भिवून आसात आनी भिवून वायटान वेतात तें कुशीन काडात. बेबदिकाय जेवणा खाणाक लोबदून बेबदिकाय करून आनी असले जिवाचे हुस्के काडून साणून वचूं नाका. जेजून सांगलां. ह्या दिसांनी भोव करून जेन्ना आतां एलिसांवाची तयारी जाता, जेवप खावप जायतें आसतली, बिरयानी चिकन बीन सगळें आसतलें. बेबदिकाय जायती आसतली, कित्याक सोरो पिवयल्या बगर झगडीं जावची ना. झगडीं जाल्ल्या बगर थोडे आमचे पॉलिटिशियन आसात तांकां फायदो जावचो ना. कित्याक ह्यो झगडीं जायना जाल्यार आमचे मदें फूट पडची ना. तर आमचे मदें फूट घालतलो जाल्यार पिवपाक जाय बरें, एकामेकाक गाळयो मारपाक जाय, एकामेकाचें नांव पिड्ड्यार करपाक जाय, दुस्मानकायो आमचे भितर जावपाक जाय. जाल्यार हें करपाक हे जेवणा खाणाचें, हे सोऱ्याचें, ड्रग्साचो वापर जावपाचो आसा, दुडवांचोय वापर जावपाचो आसा. चोतराय धरात जेजून सांगलां. चोतराय धरून रावतल्यात काय आमी, काय जेन्ना आमच्या दारान येतले, थोडे फाटल्या दारान येयत, जेन्ना आमच्या दारान येतले हे दुडू, हे जेवणा खाणां, हे सोरो आनी ह्यो वस्तू येतल्यो, तेन्ना आमी चारूय हात, दोनूच आसात दिसता आमकां, पूण आमी चारूय हात उक्ते करून रावतले. हांव हाड दी, आतांच मेळटात ते खावपाक, मागीर मेळचे नात. आस जाल्ली आसा आमकां आनी ते खावन कितलो तें बुत्तलीं आमी. हें चिंतनासतना जरी तर आमी पयशां वाटेन वचपाचीं आसात जाल्यार चोतराय धरात. वो भिरांतीन म्हाका ताणें जॉब दिल्लो आसा, तो जॉब म्हजो मागीर वयतलो, कित्याक तोच जिखोन येतलो, कित्याक सगळीं तशेंच म्हणटात. हे भिरांतीन जें कितें बरें आसा आनी वायट आसा ताचे मदें आमकां फरक करूंक कळना आनी विचून काडूंक कळना जाल्यार उरलेले दीस फकत रडपाचेच. चोतराय धरात म्हूण जेजून सांगलां त्या पासत. आनी ही चोतराय जरी तर आमी धरिनात जाल्यार आमचेरूय घडये असलोच काळ येवपाचो आसा. भाव भयणीनो, चोतराय धरुया, मागणें करून जागृत रावुया आनी जागृत रावता तेन्ना आमचे भोंवतणी पळोवया कितें चल्ललें आसा. जें कितें बेकायदेशीर आसा ताचेर आमी ताळो उबारूंक इतलेंच न्हय, पूण आतां आमकां आमी पुर्ती जावचे पासत व्हडांतलो व्हड जें इन्स्ट्रुमेंट आसा तें आमच्या हातीन येता, तो म्हणल्यार आमचो वोट. आतां आमी वोट मारपाक तयार जातले. हांव जरूय आतां कन्फ्यूज जाल्लीं आसात सगळीं जाल्यार चोतराय धरात. सगल्यो वस्तू समजतल्यो चोतराय धरीत जाल्यार इफ वी आर एटेंटीव आमकां समजूंक येतलें कोण चोर कोण नागवणो, कोणाक विचून काडपाचें आनी कोणाक भायर उडोवपाचें समजतलें. मागणें करून जागृत जरी तर रावलीं जाल्यार आमकां समजतलें. आमी बरें म्हूण जाणां तरूय पूण आमी तांकां बऱ्या मनशांक विचून काडपाक फाटीं सरतले जाल्यार मागणें करून जागृत रावत जाल्यार ही बीन करेज जी आमकां जाय ती आमकां येतली. पूण जरी तर आमच्या जिवितांत मागणें ना, जागृताय ना, चोतराय धरपाक आमकां दिसना जाल्यार मनशां मरतलीं सुकून, काळजां तांचीं वेतलीं डुबडुबून आनीक हें सगळें वायट येवचे आदींच पयलींच भिवनूय जायतीं जाणां आमी मरतलीं. तर हें आमचें सवें जायना जावपाक. जेजूचो बरवसो आमचेशीं दवरुया. आमचो सोडवणदार येता, तो आमचे पासत येता. तो येता तेन्ना ही सोडवण घेवंक तयार जावंक हे मिसाचे बेटीन आमकां सगल्यांक ही कृपा दी म्हूण आमी मागुया. सगळीं उबी रावया.
सतमानता देवा सुविधार बापा सुविधार बापा सरकार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पिता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी घडवी समवलो आंकार मरेताय जल्मलो पोंस पिलाताकात आणि वर्स असले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिल्लो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात सोडलो स्वर पदवीदार देवा बापाच्या उजवार बसला थंय तांचे ज्ञान मेल्यांची उंचवी करून घेतलो सद मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची थोडीशी मागणी आमी देवा मुखार आतां दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाचे खोल अनुभवान भरून मनीसपणाचो धर्म परगटून आनी आपल्याकूच मोडून सगळ्या मनशांक देवाच्या दोयाळ मोगाचे उपकार ते जावंक पावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सोर तरेचे भेद पयसावून सगळ्या समुदाया मदें एकवट सांबाळून आनी मनीसपणाचो धर्म उंच दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. आमी क्रिस्ती भावात्यांनी उण्याचे मोडणेंत समोरुमता तो भाव भयणाचो एकचार जिवितान दाखोळ करूंक आनी भेदभाव मानिनासतना सगळे सवे एकवटाचे आनी एकचाराचे पूल बांदूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. आयज धर्माच्या नांवान झुजा मारामारी आनी भायरोप वाडत आसा. सोर भाशेचे भेद उतरून नवे मनशाकूळ निर्माण करचे हावेसान सोमेस्ताची एकचितान पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. बो करून जी आमी चोत्राय दवरपाक जाय त्या विशीं वो तुमकां कितें भिरांत आसात त्यो सगल्यो देवाच्या हातान घालात आनी मागात. सर्गीच्या मोगाळ बापा आतांच तुजे मुखार आमी दवरल्यात ती मागणी आनी आमच्या काळजा मनान आसात ती मागणी आनी जें कितें आमी मागूंक नकळो तेंय बी तुजे मजतीन आनी तुजे कृपेन आमकां फावो कर आनी भरवशाची मनशां आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमचे तोंडाक तूं बारून सोर्वेस्पोराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवाक वाल पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवाक काळजाक मेळोवया. आमच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग ओपुया. दुनिया
तुझ्या बऱ्यापणा आता उद्या सोऱ्यादाना जातली रोखडी जाताय आमकां जिवी दिवपी खाना पिवना आमचे दोनांत उबारून सर्वेस्पराक भेटोवया आमचे दोले उबारून देवा वाट बोलोवया आमचे काळीज उबारून देवा कांसाक मेळोवया ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोग वळोवया. म्हज्या बाबा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाके भविसुबेचा दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्दाचो गुटपूर गोठुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन होना वरवी तुवें आमकां सोडली सोया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें हें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मारेकार दीस आमचे मुखार आसात, भिरांत आमचेर आसा, पूण त्याहून चड जेजूचो भरवसो आमचे लागीं आसा. कित्याक आमचो सोडवणदार येता आनी आमकां सोडूंक तो येता. सगळ्या वायटांतले आनी सगळ्या वायटाचे भांडावळींतले तो आमकां सोडयतलो. तर ह्याच भरवशान सगळीं बराबर जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे आमच्या बापा बाबा सुगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य कायो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दांडेर पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोती आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं पंच भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चंद्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें
मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र तूं संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. Deus ata munchache khan Liplolo unyarumpan Tane wale bukelia Piung pile tanena Tatso maimun Mitmena shilo Tatso maimun Mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo Lan volea durbol crestea Sangati donia sacra Eka sheunan bosoili Soli burgi devaci Tatso maimu mitmena shilo Tatso maimu mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo Bornat ločivot zalo Puri pun koral saplo Ja paska čete čevon Korara čete čevon Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso maimun mitmena shilo Tatso mun mitmena shilo
सुर्विसपूर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोड पिकाड. प्रार्थुया. देव आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान अथीर वस्तू मदें आमी जियेतना स्वर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लुबदूंक आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसूया. भाव भयणीनो, नवें सेवाधर्मीक वर्स सुरू जालां आनी आयज पयलो आयतार क्रिस्ताण्याचो. आयची मांडावळ केल्ल्या समुदायांक आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक पयले मिसाक सान पावलोची समुदाय अलिस सायड, दुसरे मीस लिटल फ्लावर ऑफ सेंट ट्रिजा समुदाय जयराम नगर, तिसरे मीस नोवेनाचे मीस सांत जेवाजाची समुदाय सांत पावलोची समुदाय, लिटल फ्लावर ऑफ सेंट ट्रिजा समुदाय, आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल सकर समुदाय, माटवे समुदाय, सेंट थॉमस समुदाय, आवर लेडी ऑफ वलंकनी समुदाय आनी सेंट जोसेफ समुदाय. ह्या सगळ्या समुदायांच्या वांगड्यांनी हाची जबाबदारी घेवची. दोतोनीच्या भुरग्यां विशीं एक चोत्राय दरची सगल्या आवय बापायनी आमी आमची दोतोन सवकासायेन उक्ती केल्या, सुरू केल्या. जे बॅचीस फ्रॉम 2002 आनी 2003 ते 8:30 वाजतांचे मिसाक येतात आनी उपरांत तांची दोतोन जाता. बॅचीस फ्रॉम इयर 2004, 2005, 2006, 7, 8, 9, 10, 11 आनी 12 तांकां 9:30 वाजतांचे मीस आनी मिसा उपरांत दोतोन. हे बाबतींत मातशें चोत्राय दवरची आनी तुमच्या भुरग्यांक दोतोनीक पावोवची आनी दोतोनीन वांटो घेवचो. तशेंच ही दोतोन आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक, आमच्यो क्लासी धाकट्यो करपाक आमकां आनीक संदेशकारांची गरज आसा. तुमचे मदलीं जायतीं जाणां आसात शिकलोलीं, जायतीं जाणां आसात जांच्यान संदेशकार जावपाक जाता. हो आमचो उलो तुमकां मुखार येवन तुमी संदेशकारां जावपाक. तुमचें ट्रेनींग जें आसा ती आमची जबाबदारी. ती जबाबदारी आमी घेतले हांव तुमची तयारी करतले हांव. फकत तुमची खुशी जाय ह्या पासत तुमचे मदें कोणाकूय संदेशकारां जावपाची गरज आसा. ह्या भुरग्यांक आदार दिवपाक, तांच्या भावार्थांची वाड जावपाक मुखार येवचें. आमच्या पातकुराक फादर पिटराक नाजाल्यार म्हाका येवन मेळचें. रावतां तुमचे मदलीं जायतीं जाणां मुखार सरतलीं आनी उदार जातलीं म्हूण. ह्या दिसांनी आमचें सकाळचें मीस 7 वाजता जाता आनी नोवेनाचें मीस सांजेर 5:30 वाजता. 3 तारखेर सान फ्रांसीस शावेराची आमच्या पातुरणाची परब. त्या दिसाक 3 मिसां जातलीं. पयलें मीस जातलें 6 वाजता, दुसरें मीस जातलें 7:15 वाजता आनी परबेचें मीस जातलें 8:45 वाजता 8:45. आमी जाता ते भाशेन बरे भाशेन मांडावळ करून ह्या मिसान भाग घेवंक प्रयत्न करुया. आमचे जे वॉलंटियर्स आसतले, आमचे PPCचे वांगडी आसतले, तांचें तुमी आयकुचें. भोव करून खंय बसपाचें, खंय ना बसपाचें, खंयच्यान वचपाचें ना वचपाचें हाचे विशीं चोत्राय धरूंक आनी मांडावळ करूंक तुमी तांचें आयकुचें. फेस्ताच्या दिसा कोणाकूय वॉलंटियर जावपाची खुशी आसत जाल्यार आमकां येवन तुमी मेळचें. चवथीर्तावन इमाकुलाद कॉन्सेसांव सायबिणीची परबेची तयारी सुरू जाता. 4 तारखेर तावन 8 तारखेर आमची परब जातली. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमची तरणाटीं आमकां कॅन्टीन फॅसिलिटी दिता. आयजूय आतां मीस जाल्या उपरांत तांची कॅन्टीन फॅसिलिटी आसा. तुमी तातूंत भाग घेवचो. आयज सांजेर नोवेनाचें मीस ना, पूण आयज सांजेर आमी कोंकणी चलचित्र दाखयतले. हांव ह्या दिसांनी इफ्फी चलता आनी जायतीं चलचित्रां दाखयतात, पूण आमची कोंकणी मुवीज ज्यो आसात तांकां भोव थोडो सपोर्ट मेळटा. जाल्यार आमी एक आमचो सपोर्ट कसो कोंकणी मुवीज ज्यो आसात तांकांय आदार
करुया, तातूंत भाग घेवया आनी हें एक बरेंशें चलचित्र केस्तांव दे कुफुजांव. ह्या दिसांनी सगळें कुफुजांव चल्लोलें आसा आनी केस्तांवांय चल्लोलीं आसात. हीं केस्तांवां कसलीं कुफुजांवां कसलीं तीं समजून घेवपाक आमकां ह्या चलचित्रांत मेळटलें. तर आयज सांजेर 6 वाजता आमी ह्या चलचित्रांत भाग घेवया. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें कॅन्टीनूय बीन दवरलां तुमचे पासत. तशेंच तुमचे पासत आमची तरणाटीं हावजीय करतलीं. तिकेटीचें मोल उणें दवरलेलें आसा. तुमकां येवपाक मेळोंक जाय देखून फकत 50 रुपयाची तिकेट दवरलेली आसा. ह्यो तिकेटी सांजेर ऑन द स्पॉट एवेलेबल आसतल्यो. तातूंत तुमी सगळ्यांनी भाग घेवचो आयज सांजेर. आमचो क्रिसमस बाजार 22वेर आनी 23वेर आनीक एक फावटी उगडास करता. तुमच्या मदल्या कोणाकूय जर तर खुशी आसा तातूंत भाग घेवंक तुमच्या PPCच्या वांगड्यांक मेळचें आनी तुमचीं नांवां दिवचीं. कुमदादीची कळवणी. All the shareholders of the respective Kumdads are hereby informed by this notice that the following days are fixed for the election to the Managing Committee for the triennium 2022-2024. जातले Parish Hall of St. Francis Xavier Church adjacent to the Kumdad office at Chikali. म्हणजे सकल एलिसांवाच्यो डेटी दिल्ल्यो आसात. दाबोलीं जातले 5 तारखेर सकाळीं 10:30 वाजता. वाडें कुमदादीचे 5 तारखेर दनपारच्या 2:30 वाजता. चिकाली कुमदादीचे 12 तारखेर सकाळीं 10:30 वाजता आनी चिकोलना कुमदादीचे 26वेर सकाळीं 10:30 वाजता. ह्यो कमिटी वेंचून काडपाक एकदम गरजेचें. सगळे जे शेअर होल्डर्स आनी जोणेर जे आसात तांकां एक खेरीत उलो सगळ्यांनी भाग घेवचो ह्या एलिसांवांक. कित्याक कुमदाद म्हणटा ती एकदम गरजेची. आयज आमची जमीन आख्ख्या गोंयची खंय पावल्या कितें जाता, कोण विकून खाता, कोण चोरून खाता, जायत्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडटात. आनी ह्या पासत आमच्या हांगासर 4 कुमदादी आसात. 4 कुमदादीचें ऑफीस आसा आनी 4 कुमदादीचें हें एलिसांव जावपाचें आसा. थंयसर बरे मनीस आसपाक जाय जे कोण चोरचे नात, जे आमची जमीन सांबाळून दवरतले आनी ते तुमचे मदें आसात. तुमी जर तर एलिसांवकूच येना आमकां कित्याक पडलां काय म्हूण कुमदादीचें कोणाक पडलोलें ना जाल्यार जें फिक्सींग केल्लें आसा तांच्या हातान वयतलें. तर फिक्सींग केल्लें आसा तांच्या हातान तें आमी वचूंक दिवचें न्हू. सगल्यांक उलो खेरीत भाशेन ह्या एलिसांवान भाग घेवंक आनी जे कोण बरे मनीस आसात, बरे मनीस म्हणल्यार आमची जमीन गोंयची जमीन सांबाळटले असल्या मनशांक आमी ह्या कमिटीनी घालूंक जाता तितलो प्रयत्न करुया. सगळे तातूंत वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया. सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणे. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाग्यवन फ्रांसीस शावियरा, देवाच्या भाग्यवन सेवका, देवाच्या भाग्यवन सेवका, बापान तुका बापान तुका ह्या जिवितान ह्या जिवितान विशेष देण्यांनी बोल्लो विशेष देण्यांनी बोल्लो आनी तुझें काळीज आनी तुजें काळीज ताणें ताणें जेजूच्या मोगान पेटयलें, जेजूच्या मोगान पेटयलें, आकटें केलें. आकटें केलें. त्या मोगान त्या मोगान जेजूचें नांव जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक परगटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तूं गेलोय तूं गेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. जोरोवन मेलोय. ह्या तुजे ह्या तुजे जिणेच्या समर्पणाचें जिणेच्या इनाम समर्पणाचें इनाम देवान तुका देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवंत केलो स्वर्गार मोहिमेवंत आनी केलो संवसारान तुजी कूड लेगून आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करून ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करून आमकां व्हड संतोष भोगता आमकां व्हड संतोष आनी भोगता. तुजे बरोबर आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिनवासता. आमी बापाक दिनवासता. तुवें परगटलेल्या भावार्थाचें देणें तुवें परगटलेल्या भावार्थाचें देणें आमकांय फावो जालां. आमकांय फावो जालें. तर आमचीं काळजां तर आमची काळजां त्याच जेजूच्या मोगान त्याच जेजूच्या मोगान आनी ताची ओळख दिवचे उर्बेन आनी ताचे ओळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. बोर म्हूण मागता.
वो आमचो वो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो क्रिस्ते जिणेचो कायदो आमच्या जण एकल्याच्या बेसान आमच्या जोण एकल्याचे बेसान आमी कसो पाळचो तो आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखय आमकां दाखय आनी सगळें आमचें जिवीत आनी सगळे आमचे जिवीत जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे जेजूचे शिकवणे प्रमाणे परजोडीत दिवो जायशें कर पोरचुलीत दिवो जायशे कोर आमच्यो हेरूय गरजो आमच्यो एरुय गरजो आनी आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी आमच्या काळजाचे ओत्रे तुजे मुखार घालता तुजे मुखार घालता फुगीच रावन तुमचें जण एकल्याचें मागणें देवा मुखार दवरात हे ओत्रेक हे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे बरोबर तुजे बरोबर जेसू वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटाव बापाक वाकांटा आमेन आमेन बावा बोलणी नो एया दियाचा बासकी बोगता चोली बो रोबो उडू ताल्यो पे तातोर क्रिस्ता
Bagyon Francis Xavier आमची पासत विनंती कर. जेसून बसला ते आमकां फाव जावच्या प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाड सोडवणदाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बावार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगू. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदर आसूं सदांच आमचे थाय. आमेन. San Francisco verá una cura, radis amcia mogan la stella, pesam gansaiba, desagoicha. Zabalun sodaka, kopan tuja, besam galsaiba, desar koicha. Zabalun sodaka, kopan tuja, beporva koru. Devaci tuve, chilița crin, ami somes magda, un sotuci, curtai